जेजूशी आयले ताका कोसाक लावून ताणी विचारले कसल्याय कारणाक लागून गोवाच्यान आपल्या बायलेक सोडून दिवं येता. ताणें असो जबाब दिलो. तो रंबाक थावन रत्नरान तांकां दादलो आनी बायल केली आनी ताणें म्हणलें त्या पासो दादलो आपल्या आवय बापायक सांडटलो आनी आपले पत्नीक एकवटतलो आनी दोगांय एक जातली म्हूण तुमी वाचूंक ना. म्हणटच ती आतां दोगांनूय पूण एकूच देखून देवान जोडलां ते मनशान दोशी करूं नये. ताणें ताका विचारलें तो लोक म्हणणेचें पत्र दिवन मदेसान बायलेक सोडूंक लायना तें कितें. ताणें जाप दिली तुमी ह्या वस्तूंनी तुमच्याच वाद्याची देखून मदेसान तुमच्या पत्नीक सोडून दिवंक तुमकां रजा दिली. पूण औरंबाक थावन अशेंय आसलें. हांव तुमकां सांगता कोणूच आपले पत्नीक सोडून दीत कामचाराचें एकूच कारण भायर रावन आनी दुसरे कडेन लोक जायत तो पोटदार करता. किसांनी ताका म्हणलें बायले थंय घोवाची गोत वसली जाल्यार लग्नूच जायनासतना रावल्यार अदीक बरें. पूण ताणें अशी जाप दिली हें उतर मानून घेवंक सगल्यांच्यान जायना बगत देव तेणें मेळना तांच्यानूच. बाबा बिणानो जे देवान जोडलां ते मनशान म्हणून न्हय. दुबाव आशा दुडू ह्या लागून ह्या संवसारा पासत आमी आमचे घराबे फोडचे न्हय पूण बक्षणे मोग समजिकाय सोंसणिकायेन आमचे घराबे आमी गोट करुया आमच्या पोवण्याक विस्वाशी रावया.